आमची एक संप्रदाय अशी आसा, खंयच्याय सेऱ्यांकर तुमी वेतात जाल्यार खाली हातांनी तुमी वचनात. थोडे आंगडी वचून एप्पलांगी या दुसरी काली फळ वस्तू खाणी घेतात, या बिस्कीट या सगळे स्वीट्स मोलाक घेतात आनी तुमच्या सैऱ्यांकर वेतात आनी थंयसर तांकां तें पोटली तुमी हाडल्या खाणाची पोटली दिवन उपरांत उलोवण्याक तुमी वचतात. जरी तरी ती बाळंत आनी भुरगीं जाल्यार प्रत्येक एक मान तांकां आसा आनी त्या खातीर तांगेर वेता आसतना खंडीत जावन बऱ्यो बऱ्यो खाणीको खाणगेन येतल्यात. आनी जर तर तुमची लागशिल्ली सैरी जाल्यार ताच्या भुरग्याच्या हाताक मुदी घालूंगी या गोमट्याक एक चेन घालूंगी या भांगाराचो एक खुरीसकी काणगेन येतात. ही आमची संप्रदाय. आनी हांगासरी ते उदेन तितावन आयिल्ले ते राई तांणी खाली वचोंक नात, बागार तांणी 3 नमुनेच्यो खाणीको हाडून आयले. एक भांगार, दुसरें दुंप, तिसरें रक्तांबळ. आज आमी ह्या विशयांत उलयता आसतना आमी हाका मागीर येता. एक चवथो एकलो राय तांचे सांगता बायसरलो म्हणलें एक काणी आसा. म्हाका गोतना तुमी आयकला हांव किप्रोच्या आदीं आयकल्यार ओडणे परत्यान तुमकां ती सांगता हांव. या त्या रायांक खंय मेळचें म्हणलें आमचे बरी त्या वेळा मोबायल फोनान आसली, ताका कोणी एक मॅसेंजर या मॅसेज दितलो एक मनीस जाय आसलो. जशें या त्या रायांनी एकामेका ती मॅसेज आशार पाशार केली आनी ती चवथ्याकी ती मॅसेज धाडली आनी ते भायर सरले. पूण हे तेगेच राय मुखार गेले आनी तो चवथो राय फाटीन उरलो. आनी फाटीं उरल्याक आतां खंय वयचें म्हणून गोत्तना त्या खातीर सगळ्यां कडेन विचारन तोय गेलो जेजू आसल्या जाग्याक. पूण ते दाळा ऑलरेडी सुमार एक 30 वर्सां जाल्यांत, 30 वर्सां या चड जाल्यांत तो सगळो गांव भोंवून त्या बाळकाक सोदून येताना 30 वर्सांच्या की चड जाल्यांत. आनी त्या खातीर तो भोंवून गेलो आनी जेरुजालेमाक पावलो. जेरुजालेमाक पावतना थंयसान एक व्हड हिंड खंय वेतालो आनी ताणें विचारलें कोण कितें जालां अशें म्हणून. आनी ते दाळा ताणें जेजू म्हणल्याक खुर्सार मारूंक व्हरतात आनी त्या खातीर तसली गर्दी थंयसर आसा म्हणून. आनी थंय तो पावलो त्या दाळा जेजूक खुर्सार मारनी जाल्लें, तो खुरीस उबो करनी जाल्लें. आनी हो चवथो राय मस्त ताका हें खरंदाय जाता, कित्याक आपूण येवन ताका म्हजी खाणीक दिवंक शकलो ना आनी म्हणलें बेजारायन तो आसता. आनी थंयसर खुर्सा मळांत वेता तो आनी दिमी घालन त्या खुर्सा वयल्या त्या जेजू कडेन सांगता, हांव तुका खाणीको हाडून आयिल्लो पूण म्हाका दिवंक फावो ना जालें न्ही गे म्हणून. ते दाळा ताका जेजूचो ताळो आयकता. येदोळूच म्हाका तुवें दिल्ल्यो खाणीको सकड पावल्यात, कित्याक म्हळ्यार म्हाका हाडिल्ल्यो खाणीको वाटेर तुवें कोणाक दिल्योय आनी कोणाक दिल्योय, मागीर कोणाक दिल्योय अशें तुवें तें केल्लें म्हाका येदोळूच पावलां. त्या खातीर भागी तूं म्हणलो जेजू ताका. मोगळ भयणो, हो एक कथागी या नीजगी आमकां कळीत ना. कित्याक म्हळ्यार हांगासर बायबलांत आमकां दितात तेगराय मात्र आनी तेगराय हाडनाल्ले 3 खाणीको दितात. भांगार, दुंप, रक्ताबळो. भांगार एक खाणीक दिवची एका रायाक आनी तांणी जेजू राय म्हूण मानून घेतलो त्या ज्योतिश्यांनी आनी ताका आपलें भांगार अर्पिलें. आनी दुंप जावन आसा एक काणीक देवाक अर्पोवची, देवाक दुंप घालूंक दुंपोवंक देवाक अर्पोवची. त्या खातीर दुंप तांणी व्हेलो आनी थंयसर जेजूक अर्पिलो. आनी तशेंच रक्ताबळ इतल्या खातीर उपयोगी दितात.
मेल्ल्यो कुडीक तेणें पुसून ताका निके पोंचे आनी तो एक मारतीर मरतलो म्हणून तांकां कळीत आसलें त्या खातीर रक्ताबळ तांणी हाडलो. तशें भांगार धूप आनी रक्ताबळाचे खाणी ती जाल्यार ते आयले उदेंती तावन आयले आनी सोदलें तांणी विचारलें जेरुजलेमाक येवन विचारलें ते दाडा तांकां ते कितें सांगचें म्हणून कळोवंक ना देखून राय तो जल्मलो खंय आसा राय जल्मचें जाल्यार आरामानेंत ह्या देवा रायाच्या त्या राजासनांत थंयसर ताणें आसूं जाय आसलें आनी त्या खातीर थंय सोदून गेले. सोदून येतना परत्यान हेरोदीच्या घरांतावन भायर येतना तांकां नेखेत्र दिश्टी पडले आनी ते नेखेत्र वाट व्हरून गेले आनी जेजू आसल्या त्याच खावणेक ते व्हरून पावले वचोन पावले आनी तांणी थंयसर आपआपले हाडिल्ले खाणीक ओपून दिली. एकल्यान भांगार कित्याक तो ताणें चिंतलें तो राय म्हणून आनी खंडीत जावन तो राय जावन आसलो आनी दुसऱ्यान धूप पिलो कित्याक धूप देवाचो पूत जल्मला म्हणून तांणी त्या खाणीकेंत दाखोवन दिलें. तिसरें रक्ताबळ ताणें आनी एकल्या रायान ओपसिलो कित्याक रक्ताबळान ताची कूड माखूंक आसा तो मातयेक ताका पावच्या आदीं हे मोतीन दवरून ताणें तिसरी ती काणीक अर्पिली. आज मोगाच्या भावा भयणीनो आमी हांगासर 3 काणिके विशयांत पळयले आनी तशेंच तो चवथो राय काणीक हाडनायल्लो कितें हाडनायल्लो आमकां कळीत ना. ताणें वाटेर येताना विचार येताना कोण एकलो दुर्बळो दिसलो ताका थोडे पयशे दिले आनी इतके मुखार येताना आनी कितें आनी एकलो कश्टांत आसलो दिसलो ताची सेवा करूंक लागलो. मागीर एकलो पिडेस्त दिसलो आनी त्या पिडेस्ताची सेवा करूंक तो लागलो आनी त्या खातीर सुमार 30-33 वर्सां ताका लागलीं जेजू आसले कडेन येवन पावत जाय जाल्यार. आनी ताणें हाडली काणीक येदोळूच मुग्धोन जाल्ली त्या देवाक त्या रायाक हांव कितें भेटोवंक म्हळ्यार खंतीन आसलो आनी वचून जेजूच्या खुर्साच्या मळांत तो दिंबी घालता आनी सांगता जेजू म्हज्या रसदारा आनी सडवंदारा तूं एक राय तूं एक देवाचोच पूत तूं एक खंडीत जावन हेरांच्या खातीर ह्या खुर्सार उमकळटाय त्या खातीर दया कर म्हाका बक्षी हांवें हाडली काणीक तुका पावोवंक म्हाका जालें ना न्ही गे म्हणून खंतीन रोडोवन तो दिंबी घालून मागतालो आनी त्या दाळा जेजूचो ताळो ताका अंतस्करणांत आयकलो खंय तुवें हाडल्यो सकळ काणीको म्हाका मेळ्ळ्यात येदोळूच तुवें त्या दुर्बळ्याक दिल्ले ते पयशे तुवें त्या आनी एका दुर्बळ्याक दिल्ली ते वस्त्रां आनी एकल्याची केल्ली सेवा 2-3 वर्सां तुवें ताची सेवा केल्या ती सेवा हे सकट म्हजेच खातीर तुवें केल्लें आनी म्हाका तें येदोळ पावलां आनी त्या खातीर तुका देवाचो आशिर्वाद खंडीत आसा. आज मोगाच्या भाव भयणीनो हें सकट आमी आयकत आसतना विचित्र आमकां मोगता. आदले पटी केदळागे एका आयतारा दीस हांवें तुमकां आयतारागे ह्या शेनवारा हांवें तुमकां सांगलें एक आसलें थंय जेजूक अर्पच्या खातीर तांणी हाडिल्ल्यो काणीको आनी त्यो काणीको ताका अर्पोवन जाल्ल्यो आनी ह्या चवथ्याक ती काणीक अर्पूंक ताका वेळ पावलो ना ह्या वेळ उतरोन गेल्लो आनी जेजून ताका सांगलें म्हाका त्यो काणीको मेळ्ळ्यात देखून खंत करिनाका. आनी उपरांत ताणें जेजूच्या त्याच खुर्साक वेंगून धरलें आनी थंयतान तो मागीर गेलो तेका मातयेक पावूंक आसल्यान भुशा मेळ्ळ्या सांगता तोय एकलो राय जावन आसलो जावं पुरो. आनी आज आमी थंयच पळयत आसतना आमकां दिसता आनी एक संगत तें म्हळ्यार नेकेत्राच्या उजवाडाक ते तेगराय ताच्या उजवाडाक ते पाशार घेवन जर गेल्ले ह्या मुखार शितलें ताचें पयण आनी ताणें ती पयण मुखार शितना तें नेकेत्र परत दिसलें आनी तांकां त्याच आंज बुडव्यान तांकां ताकीद दिली तुवें फाटीं त्या मार्गान वचोंक नजो
तुम्ही दुसरी वाट जर नसाला म्हणून कित्याक म्हळ्यार जर तर हेरोदीक कळीत जाल्यार तो वचून ताका जिवेशी मारतलो म्हणली तांची खंत आनी त्या खातीर ते दुसरी वाट जर गेले जाल्यार हेरोदो खंडीत जावन ताच्या फाटीक पडुल्लो त्या बाळकाच्या फाटीक पडुल्लो त्या खातीर तो कितें करता 2 वर्सां सकयल्या हर एक चरक्या भुरग्याक तांणी जुयेशी मारच्या खातीर तांकां एक ताकीद दिता आनी त्या 2 वर्सां सकयल्या त्या भुरग्यांक ते चरक्या भुरग्याक ते जुयेशी मारूंक शिपायांक धाडले पूण ताच्या पयले जेजूक जुशी मारतात म्हणून कळोवन तांकां इजिप्ताक पलायन करूंक जुजेक देवान ताकीद दिल्ली आनी ते इजिप्ताक पलायन करतात आनी हेरोद्राय येवन सोदता आसतना ताका खंय मेळोवंक ना देखून आसल्या सकट 2 वर्सां सकयल्या चरक्या भुरग्यांक ताणें जिवेशी मारयलें पूण जेजूक देवानच वांचयलो आपल्या त्या इजिप्ताक ताका पलायन करच्या त्या विशीं आनी उपरांत जेजू नजरेताक फाटीं आयलो या तांकां जुजेक खबर मेळ्ळी तो हेरोद मेला त्या खातीर तुमी फाटीं वचयत आनी फाटीं आयले ते बेतलेहमाक वचोंक नात नजरेताक गेले आनी कित्याक जेजू नजरेन म्हणलें नांव पडलें आनी आज ह्या तेगाराया विशयांत आमी आयकलें आनी आमी ते जेजूक सोदून आयल्या कितें काणीक दितात तें चड गरजेचें जेजूक तुजें भांगार नाका तुजें रुपये नाका जेजूक तुजीं वस्त्रां सवीत वस्त्रां नाकात जेजूक कितेंच नाका आनी जेजूक जाय एक मात तुजें काळीज आनी त्या काळजान तुवें जेजूचो मोग केलोय जाल्यार ताच्याक वर्ती काणीक तुवें तिका जेजूक दिवंक जायना देखून आज मोगाच्या भाव भयणीनो आमचें काळीज कशें आसा त्या खातीर थोड्या दिसा आदीं तुमकां सांगलें कुमसार जाया निर्मळ कुमसार जाया आनी तुमचें काळीज नितळ करा कित्याक त्या काळजांत जेजू येवचो आसा आनी तातूंत जल्मोवचो आसा तांचो रावचो आसा देखून हे पुटी परत्यान तुमकां तीच जागोवणी हांव दितां आमचें काळीज जेजूक पसंद जावचें काळीज जावन दी पातका रहीत काळीज जावन दी पातक करूंक आमकां मोन येतना त्याच बाळोक जेजूक चिंता तुमचे पातका वरवीं त्या बाळोक जेजूक तुमी जुशी मारतात आमी जुशी मारता देखून जेजूक मोरोंक आमी कारण जाता त्या खातीर जेजूक तुमच्या काणीक खंयचीय गरज ना तुजें काळीज मात्र तुजो मोग मात्र ताका जाय जाय आनी तुजो मोग तुजें मोगाचें काळीज व्हरन थंयसर जेजूक तुवें भेटोवयेत मोरयेक तुवें पळोवयेत जुजेक तुवें पळोवयेत कित्याक ती आमचे खातीर ह्या संवसारांत आयिल्लीं आनी तुमकां सांगलें कशें देवान फिक्सींग केल्लें सकट फिक्सींग आमी क्रिकेट खेळटाना सांगता हे मॅच तो सलवल्लो जाय म्हणून आनी फिक्स केल्लें हे मॅच म्हणून तशें जेजू जल्मच्या वेळार देवान मस्त फिक्सींग केल्ली एक एलिझाबेथ म्हातारे प्रायर भुरग्याक जल्म दिवचो खंय पातयेतात की तुमी ना देवाक मात्र तें साध्य जालें एका आंकवार चलयेन गर्भेस्त जावचें खंय म्हणी पातयेतात की तुमी ना पूण मोरी आंकवार आसतना गर्भेस्त जाली तें एक कुणान देवा जेजून दिल्लें थंयतान उपरांत ताणें नजरेताक वचत जंय इजिप्ताक वचत जंय थंयतावन ताणें फाटीं जंय सकट देवान निर्मोणें केल्लें हर एक ताच्या निर्मोण्या प्रकारच घडला आनी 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 एक संगत देवान निर्मोणें केल्ली म्हजे विशयांत म्हळ्यार आमचे विशयांत आनी ती जावन आसा आमी आमचें काळीज तें रितें मोगाचें मोग तातूंत बरोवन आसचें तें काळीज आमी देवाक भेटोवंक आसा जेजूक ती काणीक पसंद जातली त्या खातीर जेजूक ती काणीक दिवंक तूं तयार आसाय गी
हें जावन आसा सवाल तुमी हर एकल्यान ताका जाप सोदी जाय जाल्लें म्हजें काळीज देवाक मानवंत तसलें जायच जाय.